सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजो हांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 17 आणि वळी 11 तावन 19 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 17 verses 11 to 19. ह्या फुडें हांव संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसा. हांव तुजे सशी फाटीं येता. पवित्र बापा तुवें म्हाका दिलें तांकां तुज्या नांवाचे सक्तीन तूं सांबाळ अशें ते आमचे बरेचसे एक जावच्याक म्हाका तुवें दिलें तांचे समें आसतना तुज्या नांवाच्या सक्तीन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें अशें पवित्र पुस्तक बरोवन आसलें सिद्ध जावच्याक जाचें निसंतान जावंक जाय आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक नात. आनी आतां हांव तुजे शी फाटीं येता. म्हजो संतोश तांकां संपूर्ण मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयतां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतल्यान तांकां काड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायट आतां हांव राख म्हणून हांव मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडल्यात आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच म्हणजे कूड प्राण आनी आत्म निर्दोशी सांबाळलेली आसूं. आमकां आसा आमी तयार आसूंक कोणाक मेळूंक खंय वसूंक खंय खंय वसूंक न्ही आज रेती जाली घरा फाटीं वसूंक. आमचो शेवट आमच्या दोळ्या मुखार स्पश्ट दवरला. देखून इतलो स्पश्ट दवरला की देखून कालच्या तोयड्यांच्या मागण्यांत हाज्या पयलीं 2 दिसांच्या मागण्यांत जायते तुमी उक्त्यान उसारलां. कितें उसारिल्लें आनी म्हाका फाटीं वसूंक येता येताना भाव रोणी मेळ्ळो. वस्त तरेतरेन सोहरताले. सोहरल्या उपरांत ती पोळ दिनातल्या आतां पोळ दिनातलें पुरे कातून उडयलां आनी खंयचें फळ दिता पळय तें मात्र बरें करून सोहरलां म्हणून आनी दवरलां. देखून आनी एकच काम फळ दिवचें म्हणलो. आनी कितें एकच काम फळ दिवचें म्हणलो. मात्र न्ही वस्त तरेतरेन केल्ल्या उपरांत जायते फाटीं पळयल्लें आनी फाटीं पळोवंक ना. तरी ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ आनी फाटीं पळोवंक ना. आनी फाटीं पळयल्यार तुवें आनी हांवें ताजो शिश्य जावंक आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचोर 9 वर्स 60 आनी 2 लूक चॅप्टर 9 वर्स 62. जेजूच कितें सांगता ऐका. लूक 9 वर्स 62. जेजून ताका सांगलें नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. काल आमच्या बहिणीन रोजीने मागताना मागलें न्ही वय कश्ट आयले जायते दूख भोगूंक मेळ्ळें जायती निंदा जाली जायते सोसूंक मेळ्ळें पूण आतां सगळें कुठामून संग जिवच्या पांयांताळ आसा. मात्र न्ही ताच्या भुरग्याक सोम्याच्या सेवेंत आसलें पळोवन आवयक आनी बापायक व्हरतो संतोश म्हणून. आतां तांणी मात्र भुरग्यान मात्र आसल्या पुरो गी सोम्याच्या सेवेंत जोशुवे आनी ताच्या घराण्या बरी सगळें कुठामूच हिंगा जायतीं कुटुंबां जावन तुमी आयल्यात.
देखून तो आज नायच्या पयल्या वचपांत कितें आयको मेळटा निमाणी शिकोवन म्हणून ते बरयलां आनी कितें बरयलां तेसलोनिकाकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वोळ 12 वयर कितें बरयलां निमाणी शिकोवन म्हजी न्ही तुमी श्री कृष्ण पुरवळ वाद्रावाची निमाणी शिकोवन म्हणून पावलाची निमाणी शिकोवन तेसलोनिकाकारांक देखून आज जावं पर इस्से निमाणी शिकोवन जेजूची तुका आनी म्हाका आमकां आनी कसली शिकोवन निमाणी शिकोवन आनी नमान नमान तो आपल्या पयसभेक जेजूक वळखल्यांक नमान करता आनी कशें तो नमान करता आनी कितें सांगूंक खुशी व्हरता ऐका भावा भयणीनो तुमचे मदें वावून सोम्याचे नांवी तुमचे वयर मुखेलपण चलयते कोणाचेर न्ही सोम्याचे नांवी तुमचे वयर मुखेलपण चलयतल्यांक सोम्या खातीर तुमचे वयर मुखेलपण चलयतल्यांक जेजो वर्त्या मोगान मागीर फाटी येते फिलिपकारां बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही अवस्वर 1:8 तो सांपावल फिलिपकारां बरोवन कितें म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणले देवस जाणा देखून सांगाय तेसलोनिकाकारांक तो बरयता आनी म्हणटा सोम्याच्या नांवान तुमचे वयर मुखेलपण चलयतल्यांक आनी तुमकां बुधबाळ सांगतल्यांक तुमी गौरव दिजय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता हांगा तुमी ऑलमोस्ट सगळ्यांनी म्हणत मागता सांगलें सोम्या ह्या 5 जाणां भावां मुखांतर तो आमचे लागीं उलयलाय तुज्या सेवकां मुखांतर तो उलयलाय हर एका दिसा 5 शिकोवणी आमकां आनी हर एकल्यान सांगलें तांचे खातीर तुमी अर्गां दिली मात्र न्ही सोमी तांचे मारिपात आमचे कडेन उलयला आनी हर एकल्यान येवन हर एक शिकोवन जाल्ल्या उपरांत हर एक शिकोवन बऱ्यांतली बरी शिकोवन म्हणून आतां मागीर आमकां समीक्षा आयकूंक मेळटली कोणाची शिकोवन बरी ना म्हणून कोणें सांगना बऱ्यांतली बरी शिकोवन हाज्या पयलीं आमकां हें पुरो आयकूंक मेळूंक ना म्हणून ताणें म्हजे कडेन सांगलें देखून सोम्याच्या नांवान तुमकां कोणी बुधबाळ दिता जाल्यार सोम्या खातीर तुमकां कोणी तीत दिता तर तांकां आमी गौरवान पळयचें म्हणटा देवाचे उतार हांव तुमचे लागीं विनंती करता तांच्या वावरा खातीर तांकां वर्ती मान मर्याद दिवन तांचो चड मोग करा ह्या वावरा खातीर वावर संवसारी वावर न्ही भावा भयणी मानान लेखीचे गौरवान लेखीचे ह्या वावरा खातीर म्हणटा देवाचे उतार मुखार वास तुमचे मदें समाधान रास करूं आनी पळया न्ही मोग आसल्या कडेन समाधान आसा भावा भयणी देखून आनीक एक भावान सांगलें न्ही हो संतोष ही धादोसकाय आमी देवाचे उतर आयकताना मात्र न्ही प्रॅक्टिकली म्हणटा हांव कार्या रुपार आमी हांगा सांगाता मेळोन वावर करतना देखून आमी साच्या सुरवेर सांगलें इमिडिएटली तरबेती कितें म्हणटा शिकप जाल्ल्या तक्षणां तुका क्लिनीक ओपन करूंक जायना या ऑफिस ओपन करूंक जायना थोडो काळ कितें जावंक आसा कोणाक ताजो अनुभव आसा तांचे सांगाता मेळोन ती तरबेती इंटर्नशीप म्हणटा आमी देखून खुशी वेल्यार आमचे कितें म्हणटात संतोष दोट्टो जाता वाडटा सदां काळ तो उरता ती उर्बा ती उमेद देखून सांपावल मुखार कितें सांगता ऐका समाधानान जियेया भावा भयणीनो बेकार भोंवतल्यांक तुमी बेश्टया हळे न्ही बेकार भोंवतना सैतान ताची कामां सुरू करता म्हणटात न्ही गादी आसा न्ही काम ना तुला आचारी भुरग्यांचे कुलेत आसतलो म्हणून मात न्ही एन आयडल मायंड इज द डेविल्स वर्कशॉप म्हणटात इंग्लिशांत तूं बेकार आसाय तुका कांय करूं नाका तूं आळशी जाल्यार सैतान विग्गी येवन तुका ताजो करून घेता आयकलां न्ही बन्यम बुकांत आळशी म्हणटा भायर शिव बसला म्हणून म्हाका भायर वचों नाका ह्या उतरां प्रमाणे आमी जियेता तर जाणवाय स्वस्निकाय खुशालाय वाडटा आनी सडटा भाव भयणी त्या उतरां प्रमाणे आमी प्रॅक्टिकली म्हळ्यार त्या कितें आमी सांगाता मेळोन जियेता वावुरता तर देखून समाधानान जिया मात्र न्ही कोणी बेकार भोंवतात तर तांकां बेश्टया खंय देखून जेजून पळय ती ओपर्यंत वचचें नाका वेळ ना 5 जाणां सॉरी सकाळीं 9 वरार थोड्यांक आपल्या 10 म्हळ्यार वावराक वय परतून
11 वरां परतून 12 वरां परतून 3 वरां परतून सांजेर 5 वरां वय मू कोणाकी बेकार रावंक सोडलें गी कोणाकी बेकार रावंक सोडूं ना भाव भयणीनो आनी माने 5 वरां आसात आयिल्ल्यांक सयत तीच मजुरी देखून साबार फुडें आमी सुरसुराजी आमचें कितलें जिवीत कितलो वेळ बेकारपणांत आळशीपणांत आमी करसेला टायम वेस्टेड इज वेस्टेड फॉर एवर आमचो एकलो पाद्र्या म्हणटालो तुवें वेळ विबाडलाय तर ससनाक तो विबाडला फाटी येताय जाय म्हळ्यार येताय येना देखा बेकार भोंवतल्यांक सत्राय दिया बिजुडांक धैर्य दिया बिजुड म्हळ्यार कोण बिवकुरे बिजुडल्यात भावार्थांनी बिजुडल्यात मात्र जिवितांनी बिजुडल्यात धैर्य सांडलां साबार आतां तुजें म्हजें काम बिजुड्यांक धैर्य दिवचें म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पळय आमचे एक भाग पळया सुमेच्या सेवेंत हांगा म्हातारे प्रायवंत कोणी नात आसा ते प्राय जाल्ले सयत तरणाट गरुडाचें तरणाटपण जोडून हांगा वावर करता पळय हांगा सांगात म्हळ्यार वावर करतना जाल्यार हांगा आसले प्रायवंत जाल्यार म्हळ्यार 70 उतरले जाल्यार खंयचे उर्बेन आसात वावरतात पळय आनी थोडीं आसा तरणाटीं भुरगीं इतली आळसाय गी भितर येताना दोळे घोष्टून येतात भितर बसल्या उपरांत ती सिसरीचें कितें तोंड उक्तें करतात लज बघाचें आमकां बेगीन आमकां आयको मेळटलें देवाचें उतर आमकां कशें सुटसुटीत करता मुखार अस्कतांक सांबाळून धरा अस्कत आसात देखून कोणी अस्कत आसा जाल्यार तांकां तांचे वरवीं जायना तें काम करूंक दिनाकात देखून पळय न्ही विविध कामां विविध सेवा वय मू देखून त्या प्रमाणे आमच्या कुडीन ती अस्कत विश्वास आसा तांकां आमी कशें सांबाळटा देवाचें उतर सांगता वय मू तांकां आमी मर्यादेन सांबाळटा वय मू मानान आमी सांबाळटा वय की न्ही हांगा अस्कत्यांकी कितें म्हणटा देवाचें उतर सांबाळून धरा आनी सोमेस्ता लागीं सोंसणीक जाया म्हणून आमी तुमकां बुद्ध सांगता हांव केदार म्हणजे हांगा काम करतना सकळ एका सारकें नात एकलो सुटसुटीत आसा हर एका कामांत काल म्हणटात हांगा हांचे सांगता काम करता म्हणजे काल्याक पिटी कित्याक आमसोर आनी थोडे आसात कितले जाय गी नाका गी म्हणून एकूच पुटी उळवळे आसात आनी शेळेले आसात हांगा तिका सुदारसून राव म्हणटा देखून आमी सकाळां सांगत आसतना 5 बोटां एक सारकीं आहा ते 5 बोटांचे बोळ एक सारकें आसा हे बोट उखलूंक शकता म्हणून ह्या बोटान उखलूंक जाता देखून अर्थ तो तिका सुदारसिया तुमचे मदें हर एकलो वायटान वायट फारीक करिनाशें वायट फारीक करिनाशें आतां आमकां ही ग्रोथ रेट मेळ्ळी जाल्ल्या उपरांत वाडावळचे रेते जाल्ल्या कसलेंच वायट आमचें तें आसनूच आनी वायटाक वायट आमी फाटीं दिवनूच रोमाकारांक बरोवन सांगता न्ही ह्या वसर 12:21 रोमन्स चॅप्टर 12:21 रोमन्स 12:21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा कोणी कितलें वायट करून दे तांकां देवाचें उतर मेळोंक ना आतां तुमी ग्रोथ रिट्रीट जाल्ल्या उपरांत वाडावळचे रिती जाल्ल्या उपरांत घरा येतात तांकां रितीर जाल्या सांगा तुमकां मेळिल्ली आमकां मेळिल्ली समजून तांकां मेळ्ळ्या आमकां कळीत जाल्ली सतां तांकां कळीत जाल्या देखून आमी कितले सोंसणीक जायचे देखून आमी म्हणटा कर सोंसणीक कर दया शेगोनानी बरोवन म्हाका कर मोगाळ कर सोंसणीक कर दया शेगोनानी बरोवन म्हाका कर तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय जाल्ली बदलावान पळोवन तांणी हेजी आनीक पोटी केदाळ रेतीर केदाळ म्हाकाय वचूंक जाय म्हाकाय वचूंक जाय देखून आमच्या उलोवण्या वरवीं आमच्या नाट्या वरवीं आमच्या मनोभावा वरवीं आमच्या बक्षाण्याच्या बऱ्या अशा गुणा वरवीं आमच्या दयाळ्या वरवीं मोवाळ्या वरवीं भाव भयणीनो तांकां जेजू शिवांची वाट उक्ती जायची देखून सांपाल कितें म्हणालो वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा तुमचे मदलो हर एकलो वायटान वायट फारीक करिनाशें सत्राय घेवं एकामेकाक
आनी सोमेस्तांक बऱ्याक पडटा तसलें करूंक सदां फुडें सरा. आता म्हजें बरेंपण मात्र आशिल्लें पण समेस्तांचें बरेंपण समेस्तांचो आदाय म्हणून आमी केला वय ह्या जाग्यार तुमी पळयता तांकां तांकां दिल्ली देणी कोणा खातीर वापरता आमी आमी पळयचे एकल्याकूच तितलो वावर करूंक पडटा गे तांकांच पान दिसतो वावर करूंक पडटा गे हांकांच तितलो वावर करूंक पडटा गे तर तांच्या वावरांत आमी एक आळिल्लो सेवे म्हणटात पळय देखून हर एकल्याचो वावर पळया आनी कितें वाचलें तुवें एकामेकाक आनी सोमेस्तांक बऱ्याक पडटा तसलें करूंक सदां फुडें सरा. देखून पळय कितें हेरांक बऱ्याक पडटा खाली म्हाका मात्र न्ही भायल्या संवसारांत खाली स्वार्थी लोक भरला तांचें बरेंपण कंपनीक बरेंपण जायचें संस्थाक बरेंपण जायचें वडिलाक बरेंपण जायचें कोण चलोवन व्हरता ताका बरेंपण जायचें तशें चिंता आसचें न्ही सगळ्यांक बऱ्यापणाक पडचें तसलें तुमी करा सदांच खुशाली जाया अशें करतना खुशालय तो विमर्शो आनी बाबा विक्रमाणी केलो हांगा काम करतना वावर करतना बाबा रिक्षानांनी सांगलें न्ही आमी वावर करता खुशाल न्हू वेळ गेल्लोच कळना आमकां आमी इतल्या वर्सां तो सांगता वावर करनासतना वेळ गेल्लोच कळना तो वावर म्हण न्ही हर एक वावर करतना हांगा जाल्यार शिकोवन दितना वेळ गेल्लोच कळना एक आराधन करतना वेळ गेल्लोच थोडे फुडें म्हाकाच मी दिसता आत्तां सुरू जालें आत्तां जालें आनी शांती केदाळे सांगता खंय एंड्रूक आत्तां सुरू जालें आत्तां आखेर जालें कित्याक आखेर जालें म्हणून चिंता दाखय ताजें मागीर तांचो आसा खरो संतोश देखून खुशाली जाता बाबा पुरो आसना देखून हांव तांचें काम करून सोंड व्हडलें करून गेल्यार पुरो आसन बेगीन जाता पळय तुमी पयलें माटवांनी वय मू आतांचे बरें हॉलांनी कार्य आसतालें खंय आसतालें माटवांनी आसतालें माटवान जाय जाल्ली सवलत खंय तो हाडटले आमी वाहनां खंय तावन बांक खंय तावन आदाळे खंय तावन कोयते खंय तावन भाटयो खंय तावन आनी काले कुरपण खंय तावन मागीर तें कोणपो खंय तावन वय मू शीतवाळसो कोणपो खंय हाडटले गी ना आनी हाडटना धांवतले गी ना हांगा वचून तश्यो वाड्याचे घार सांगता मेळटा न्हू हाताक हात दिवन खांद्याक खांद दिवन वय मू ती आज तें पुरो येना पळय जालां आतां पुरो हॉलांतलें कार्य येवन पुरो आर्टिफिशियल काल्यांचे वजें हाडचें आनी पुरो सगळ्याच्या कामात ते खुशाली जाया कळनासतना म्हाका खाली खुशाली म्हळ्यार केळत न्ही देखून हांगा आमकां सोम्याचें जेवण पयलें मागीर कुटुंबाचें जेवण वय मू पयलीं कुटुंबाचें जेवण दवरून मागीर सोम्याचें जेवण दवरल्यार कशें जायत खंडीत जेवण अर्द्यास अर्द लोक पनांदे पदराट जाता वय मू पयलें सोम्याचें जेवण खुशालायन संतोषान उर्ब्यान येतना मागीर आपशेंत पळया न्ही तें जेवण जेवतनाय आमकां संतोश सुद्दां आनी सर्व गणितांनी देवाक अर्गां दिया अर्गां कितें आज म्हाका सोसूंक मेळ्ळें अर्गां फाल्यां अर्गां दिल्यार फाल्यां तुका बरें मेळटलें सर गणितांनी म्हळां बरें आनी वायट आमच्या सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्यांनी हर एका गणिता खातीर वय रोमन्स चॅप्टर 8:28 कितें म्हणटा जावचें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या कशें कोणें तुका आतां कितें उलयलां जाल्यार तुज्या आनी म्हणजे आमच्या बऱ्या कसो तसलें सो सांगात हांवें तुवें सोडीचे म्हणून तुका आनी म्हाका तसल्यांची इश्टगात नाका म्हणून ऐका ह्या शिवाय आपणा समोक करतेल्या म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव सोम्याच्या सेवेंत आसलें कितें तुका जाल्यार तें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याकच कालच्या दिसा म्हणून तुमी पळय मागण्या वेळार तें हाडलां मती वय जाल्लें बऱ्याकच जालें कित्याक म्हाका नितळ करूंक म्हाका निर्मळ करूंक म्हाका निर्दोश करूंक मुखार आयकूंक मेळटलें तें आतां ही वाडावळची रिती आमकां 60 जाणांक फावो जाल्यार कित्याक आमकां आनी की नितळ करूंक निर्दोश करूंक निष्कळंक करूंक निरापराधी म्हणून आमी ह्या फुडां जियेशें करूंक देखून सर्व गणितांनी देवाक अर्गां दिया क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय सेवा करतना ना वडवीक आमची वडवीक देवाची हें बळ दिलां कोणाय उतार दिवचें बळ गायन करचें बळ उतार वाचचें बळ तुमकां आयकोवचें बळ उर्बेन उमेदीन ताणेन बुकेन बसोन चीत दिवन आयकोवचें हें बळ कोणें दिलां संवसारी मनशाक येवन बसया आपल्यान तांकां आसा तें ना ही कृपा
ही कृपा भाव म्हयनी न्हू. आज हांगासर अशें बसून आमी चीत दिवन आयकता, वेळ गेल्लो समका कळना, हर एक उतार आमच्या कानांत रिगता आनी आमच्या काळजांत असो रमता जाल्यार ही कृपा. देखून मरी सांगलें तुज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या थंय आसा ही कृपा. पळय गे आनी मुखार मुखार आतां वाडावळचे रिती जाल्यार आनी मुखार मुखार असलें देवाचें उतर आयको मेळटा आमची कितें म्हणटा उर्बा सडटा, चीत दिवन आयकोची उर्बा सडटा. हय रेतीर जाली न्ही आनी वाडावळ जाली म्हणून न्ही, जाल्ली वाडावळ आनी की वाडत वसाचे कृपेंत, सतांत, मोगांत, जन्म्यांत, उजवाडांत, दायळ्यांत, मोवाळ्यांत क्रिस्ता सारकी. क्रिस्ताचें मौन आमचें मौन, क्रिस्ताचें जिवीत आमचें जिवीत. देखून आमी म्हणटा जेजू बोळ्या आनी काळत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें कर, मौन म्हजें तुज्या मौना कर, जिवीत म्हजें तुज्या जिविता सारकें. ल्हान ल्हान मागणी, ह्या मागण्यांत आसा खरो कितें म्हणटात कितें संबंद जेजू कडेन. न्ही वट्रा अशें आमी कितें गी काल्पनीक चिंतून म्हणली. मुखार ऐका. पवित्र आत्म्याचे वाटेर अडकळ घाली नाका. कित्याक घाल नजो म्हणून कालच्या सकाळच्या शिकवण्यात बाबा रिक्सारान सांगला वय मू पवित्र आत्म्याक ताचें काम करूंक सोडा. आतां ह्या वाडावळच्या रितीन काल बाबा रिक्सारांनी बरें सांगलें, तुका देणें आसा की ना कोणी एक सांगची गरज ना. तुका देणें आसा की ना म्हणून तुजें तें काम करसो पवित्र आत्मोस तुका कळयता, दाखोवन दिता, तुका उठयता. वय की न्ही ह्या पळा पळय ही वाडावळची रिती जाल्या उपरांत तुमकां कोणी सांगची गरज ना, तुमकां तो पवित्र आत्मा तो उठयता. आनी कसलीं कामां करता म्हणटा आनी बरें सांगलें वय मू. आतां स्वताक म्हण पावयला हांगिना, स्वताक म्हण पावयला हांगिना, तुका मागोवंक शिकयला हांगिना, शिकयला म्हणून मात्र न्ही. आनी कितें कितें करता देनी आमचें तें उपजाशें करता गे ना, आमकां समजाशें करता गे ना सारकें सबार रितीनी पवित्र आत्मो आमकां नितळ करता, पवित्र करता, भाग्यवंत करता, धुता, कितें वायट कितें बरें म्हणलें आमकां दाखोवन दिता, कितें देवा मानवाता मानवाना म्हणलें दाखोवन दिता. आमच्या अंतस्करणाक तो वय कांतयता म्हळ्यार हळे तूं चूक आदारताय म्हणून सत्राय दिता. देखून पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ नाकात. प्रावादीक उतरांची बेपर्वा करिनाका. आतां कोणीय तुका उतार दिला जाल्यार बाबा तुजे विशयान म्हाका मागता न्हू ही असो संदेश आयलो म्हणून देवाचे उतार कोणी तुका दिल्यार त्या प्रावाद्याच्या उतरांची बेपर्वा करिनाकात. व्हरून पळया, व्हरून पळया देवाचे उतार. आतां कोणी सांगलें तुजे खातीर मागतलो, म्हाका काल तुजो सपनांत आयलोय हांवें मागोवंक सुरू केलें आनी मागतना असलो म्हाका संदेश आयलो म्हणून कोणी तुका प्रवाद्याचे उतार या तुज्या बऱ्यापणा खातीर तुज्या उदारगते खातीर कोणी उतार दिता जाल्यार अंकारान न्ही ते स्विकार करा. त्या सक्तांची परीक्षा करून जातस कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा. आतां थोडे आसूं पुरो संवसारांत तांचें एकूच काम ये हांव तुका सांगता तुजें सगळें तुजें मुखलें कितें जावंक आसा येदोळ कितें जालां आतां तुजे भितर कितें आसा तशें आसात थोडे. पण हांगा देवाचें उतार कितें आसा सगळें व्हरोन पळया. कोण तुका उतार दिता ताकाय पळया, ताची जिणी पळया. कित्याक हांगा सांगलां तें बरयलां मुखार आमकां आयको मेळटा तो निर्दोशी गी, ताचें जिवीत निश्कळंक गी, तो निरापराधी गी, तो जेजू बरी आई बावीन कातावीन गी म्हणजे कोणी नात वय मू नितीवंत म्हणलो कोणी नात. पूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत नितीवंत जाल्ले आसात गी ना. मरी मागदले ना पयलीं खंय आशिल्ली पातकांत आशिल्ली. जेजूक भेटिल्ल्या उपरांत जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत तिजी जिणी निर्दोशी गी. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1 and 2 कितें म्हणटा रोमाकारां पयल्या पत्रां 8 वळी 1 आनी 2 तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतल्या आतां जेजू क्रिस्ताचे एकवटान ते जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल गुन्यांवकार या गुन्यांवकार म्हणचे फैसल ना. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उदेशी जीव दितेल्या आत्म्याच्या कायद्यान पातकाच्या आणि मरणाच्या बांदपाचांतली तुमकां निवारल्यात. ताच्या आमले रक्तान ओडोर कितली बरी शिकवण दिली बाबा विक्रमान. ताच्या आमले रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बागेन कोर्सावरीन सोडयलाय सगळो संवसार वय मू. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कशें दिलां ताणें वडील सांगलें पेद्रूचें पयलें पत्रां वचपा 1 वळ 18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19. तुमच्या पुर्वजांतां देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली हांव पुरो संवसारी जिवितांत आमी आसतना व्यर्थ जिवीत आमचें पुर्वजांतां देवान आयिल्लें आमी धरून घेतिल्लें
मलगड्यात इल्लें संस्कृतीत इल्लें संस्थेत इल्लें धर्मात इल्लें जातीत इल्लें कुळयेत इल्लें जनांगात इल्लें आमी तें धरून रावल्ल्या वय की न्ही आमी कित्याक बांदपासंत आसल्या हेच खातीर पुर्वजांत देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांतले आतां तुका म्हाका आमकां सारकें समजता म्हजी 33 वर्सां व्यर्थ कित्याक देवान आयिल्लें सक्कट धरून रावल्लो व्यर्थ जिवनांतले तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयिल्लें कोणें सोडयल्लें रुप्यान वा भांगारान हय ओडोली सांगलां सोडयता न्ही सोडयलां अशें सोडयल्लें रुपयान न्ही भांगारान न्ही खंयच्याय ग्रेस्कायेन न्ही वा नासतल्या मालान न्ही ह्या संवसाराच्या खंयच्या शिकपान पदवेन अधिकारान ह्या जानव्यान न्ही पगार ह्या खंयच्याय नासांवच्या मालान ह्या वस्तून न्ही पगार पगार आई बाबीन आनी कथावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आई बावीन तो खातावीन तो निष्कळंक तो निरापराधी तो पवित्र तो भाग्यवंत तो संपूर्ण तो परिपूर्ण तो एकलोच तो देखीन तिमोथी बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही ह्या 1:17 कितें सांगता जेजू विशयान तिमोथी बरयलें पयलें पत्र 1:17 ससनाच्या राया ससनाचो राय तो अमर तो अदृश्य तो आनी एकलोच तो भाग्यवंत तो पवित्र तो निर्दोष तो निष्कळंक तो आई बावीन तो कातावीन तो आनी कितले कितले आमकां शब्द येता जाल्यार सांगेत संपूर्ण तो परिपूर्ण तो भाग्यवंत तो ताच्या सोडयलां कोणें ताच्या आमोलीक रक्तान देखून मुखार ताचे समेत तुवें आनी आमी एकवटायचो जाल्यार मुखार सांगता ऐका हेच्या पयल्या वचपांत खंयच्याय तराचें वायट जावं तें पयस करा वय वायट म्हूण कळ्ळ्या तक्षण तें पयस करा खंयचेंय तें जावं दी वायट जागे जावं दी वायट खाणी वायट पिवन वायट नेसन वायट इश्टागात वायट सवयो वायट चिंतनां वायट उतरां वायट करण्यो कितें वायट आसा म्हूण कळ्ळें तें पयस करा म्हणटा देखून सोम्याच्या सेवेंत आसल्या उपरांत जितलें आमकां वायट पयलीं आमकां वायट आसलें पूण आमकां वायट दिसतलें कितें दिसतलें बरें वायट वायट दिसतलें बिळिद्दला हाल आल्ला म्हणून आमकां गोत्त आसो न्ही वायट सगळें आमकां वायट दिसतलें पूण आतां वायट आसलें आमकां वायट दिसचें ना काळेंच दिसतलें ब्लॅकच दिसतलें आनी तसलें वायट कितें आसा पयस करा म्हणटा देवाचें उतर आनी समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार आतां दीस वेताना आमी कितें जायचें पवित्र जायचें आनी तूं पवित्र करता कोण पवित्र आसा तो मात तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक शकता बाप पवित्र करता वय बाप पवित्र वय की न्ही पवित्र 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 दळबाराचो सरस्पर देव पवित्र जो पवित्र आसा तो तुका म्हाका आमकां पवित्र करूंक शकता जेजूय निष्कळंक निरापराधी निर्दोशी पवित्र भाग्यवान तोय तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक शकता पवित्र आत्मो तोय पवित्र परिपूर्ण पवित्र वय मो तो तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक शकता देवाची उतारी पवित्र तें तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक शकता जोन समाजाला 17 आनी 17 जॉन 17:17 ऐका 7 वरवीं तू तांकां पवित्र कर तुझे उतार ससत तुझे उतार ससत आतां आमकां बाप पवित्र करता म्हणून बापाक धन रावूंक जायना आतां आमी सकलाथान वयर आसाचे पयलीं न्ही देवाच्या उतरां मुखांतर आमी पवित्र जायचे देवाचे उतार आयकोन देवाचे उतार आयकल्या वरवीं ते सत्म स्विकार केल्ल्या वरवीं पवित्र आत्म्याक आमी आपणात तर आनी इल्लें पवित्र जाता वय मग आमी पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र जाल्यार क्रिस्ताचें येणें तुजें तें जालां वय जाल्यार आमी क्रिस्ता सारकीं पवित्र जाता आनी क्रिस्ता सारकीं आमी पवित्र जाल्या तर क्रिस्त कोणाचो बापाचो देखून आमी बापा सवें पवित्र जाता पळया कशी निसन आमकां सोडोंक आसा पळया देखून किर्तन 119 वळ 9-11 सांगता न्ही एक तरणाटो चलो आसली बरें जालें हांगा काल व्हडली नात सगळ्या भुरगीं आसात तरणाटीं आसात आवय आसा बापूय आसात मात न्हय तुमची भुरगीं तुमच्या सांगात आसात पळय देवाचें उतर कितें सांगता ऐका किर्तन 119 वळ 9-11 तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळली आनी मुखार आमी पळयता संवसार सगळो इतलो खोटेपणान भरला गी बांबयरी न्हू भायर गेल्या पुरो तुका पळोवंक कितें मेळटा आयकूंक कितें मेळटा देखून जाता तितलें
गरज ना जाल्यार भायल्या वातावरणाक वचनाकात, अशें भोंवूंक वचनाकात, कोणी आपयता म्हणून वचनाकात. कित्याक म्हळ्यार ते परिसर एकदम. आतां हांव म्हणजे न्ही, आमी येत्त परिसरांत आसल्यार आमकां कशी कोठीन चिंतना येनात. आमचे दिश्ट अर्दे नेसल्ल्यांच्या आंगार पडना. हे आमचे भायर गेले एक क्रिस्तांवां सांगाता तूं तिक्की 1 घंटो उबो राव, कितलें म्हणटा बुरशीं उतरां, अश्लील उतरां आनी कितें म्हणटा गाळी शिराप तुवें तुज्या हांव तूं आयकनातलें. ताका कोणी मेळ्ळो म्हणून उबे रावन उलयल्यार देखून जायत्यांक आमकां येना, समजून येना. देखून भायल्या संवसाराक मागीर आमकां आयको मेळटलें हें जेजू कित्या खातीर मागता आपल्याशें सांपसत म्हूण. कितें वाचलें? तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळली. कित्या खातीर ती विशेश शिकोवन आशिल्ली साली विशयांत, बरी साली विशयांत. भाऊ विजयान कित्याक तितली बरी शिकोवन दिली. तुजी म्हजी आमची साल म्हळ्यार नडते म्हळ्यार नाडते म्हळ्यार चलचें. मागीर आमकां आयको मेळटलें ह्या नडतेंत कूड, जीव आनी आत्मो ह्या तिनांयक संबंद जाल्लें आटापोवन आसा. तुज्या कुडीक संबंद जाल्लें नडतें चलतना कळटा, एका मनशाक पळयतना कळटा, ताजे नेसान पळयल्यार कळटा, ताणें उलोवचें पळयल्यार कळटा, ताणें दोळे उक्ते करून पळोवची रीत कितें तें कळटा. पळया न्ही भायले लोक जाय जाल्यार पळया तुमी परिक्षा करा वैगिनीक म्हणून. देखून तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी बिना दोष, कसलोच दोष नासतना कशी सांबाळीत. तुज्या उतराक पाळो दी कसो वाटबा म्हण. देखून हांवें सांगलां न्ही गे म्हज्या पयलींच्या 33 वर्सांच्या प्रायार हांवें जायतें केलां. ड्रामा केल्यात, स्टेज प्रोग्रामां केल्यात, जायते कडेन घालें, स्काउट म्हणून कॅम्पां केल्यात आनी कितें साबार रितीन लोकांक डान्सा मुखांतरी, ड्रामा मुखांतरी, या संगिता मुखांतरी, गायना मुखांतरी, योगा मुखांतरी, या स्काउट म्हणून ते स्काउट ड्रिल्ला मुखांतरी साबार आनी विशेष आमकां सेमिनार कसले कोर्स, कावन्सिलींग म्हणून आनी कालें म्हणून पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट म्हणून आनी कितें कोणा आपोवन बाबा म्हाका आतां उडास आसा. तेन्ना म्हाका वर्द मेळ्ळ्या आनी त्या दिसा हांवें उठोन सांगलें तुजो ऑनिडा हे दीस नाच जातलो म्हणून सांगल्या. सकट म्हजेर उपराट हाडलें, प्रवेश जालो दवरलो उरलें. ऑनिडाच्या ते बॉम्बे ऑनिडा कंपनीच्या तांच्या MD तापोवन आमकां पाद्रे पंगतांनी हें दिल्ली कितें एक शिकोवन म्हणा हांव एक सेशन आशिल्लें. तेदो ऑनिडा एकदम नंबर 1 म्हणून कशें ते नंबर 1 जाल्ले म्हणल्या विशयांत डेव्हलपमेंटा विशयांत. आनी आज ऑनिडा कितें जाला पत्तो ना. तेदो हांवें सांगलें तुजो ऑनिडा एक दीस नपंच जातलो पूण म्हजो जेजू सदांच उरतलो म्हण त्या दिसी हांवें सकाळा मुखार सांगलें. आनी म्हाका ताणें पळय एकदम घट्ट धरला. ह्या ऑनिडा फाटल्यान गेले ऑनिडा जावन गेल्यात. देखून सारकें समजून घेया कशें साल तुज्या उतराक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. देखून नाका दुबाव नाका, देवाच्या उतरांचेर दुबाव नाका. देवाचे उतर तुका मेळ्ळें ते स्विकार कर. डाऊट आउट, हांवें सांगना डाऊट आउट, बिलीव यू लिव. दुबाव दबाव, सतमान तुका मेळटा मान. तांतू आसा देवाचे उतर सत मानलेल्या वरी सुटका. सगळ्या तुज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञा सोमारूक सोडून चलोवंक. पळया न्ही गे आतां काल वस्त वडावळच्या रित्रे वेळा मात्र आमी बायबल हाडले, बायबल उक्ते केले, बायबल वाचले मात्र आनी बरोवन काडून गेले ना. घरा गेल्या उपरांत अंगाच्या निसड सकाळीं दनपार केदाळा वेळ मेळटा बरोवन काडून गेला जाल्यार परत ते परत वाचून परत वाचिचें म्हणटा. हांवें सांगलां न्ही तुमकां द्वितीय नेम आवस्वर 6 आनी 4 ऐका. आयक तूं इस्रायला द्वितीय नियम आवस्वर 6:4 आयक तूं इस्रायला आयक म्हज्या परचे सर्वेस्पोर एकलो सामसो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवा सोमोग कर. ताजे उपरांतले वर्ड ही हा जावं तुका फरमायता ती उतरां. हांगा मेळिल्ल्यो कितल्यो शिकोवण्यो 19 शिकोवण्यो 19 शिकोवण्यो लेसन्स आज हांव तुमकां दिता ती उतरां.
तुझ्या काळजान कोणसून दवरा आणि तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. आता हा पवित्र आता म्हणजे न्ही देवाच्या उतरांची जाणवाय वाडोवंक आनी सोडोवंक सलीस वाट कितें कोत्ताय तुवें ती कोणा कडेन सांगता सांगताना ती वाडटा सडटा. तेमी उलयता ल्हानसो विशय तुका आसली ती जाणवाय अनेकल्या सवयेन तूं वांटून घेतना ती अनेकल्याक मेळटा मात्र न्ही तूं सांगता सांगताना तुजी ती कितें कार्याक जाता क्रियात्मक जाता तुजी न्ही ती उडासन उरता. देखून हांवें केदां म्हणजे स्पीक विथ कन्विक्शन नॉट स्पीक विथ मेमरी. उगडासान उलोवंक वचनाका. उगडासान उलोवंक गेल्यार तें जिवीत जायना. कितें तुका जिवीत जालां न्ही तें तूं मुखार दवर. तें तुका फायद्याचें आयकतल्याक फायद्याचें. परत परत तुज्या भुरग्यांक सांग तूं घरांत बसून आसतना घरांत बसून आसतना एक देखून आमचे थोडे भाव आसात काम करतना तांच्या कानांत केदाळ म्हजी शिकोवन या भावांची शिकोवन आयकूनच आसात. ते काम करता सकाळीं 5 वरां उठल्यार राती 7 वरां आमचा काम करीत आसात आनी परत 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 आयकूनच आसात. म्हजे शिकोवणे मात न्ही सकट भावांचे शिकोवणे आराधन. परत परत तुज्या भुरग्यांक सांग उठतना बसतना तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलोन आसतना तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद. म्हळ्यार परत परत उगडास हाडचे खातीर. देखून आज आमी पळय स्वता उसाचे गितां मारीपा ती आमकां देवाचे उतार उगडास येता ना सांगा. पयस पुसा वाचतना येता ताजो नियाळ दितना येता स्वता उसाची गितां आयकतना येता की ना. एक शब्दाक आतां म्हणजे आतां बरो समार्यागार म्हणलें की आसा कितें आसा हांगा देवाचें उतार आसा. बऱ्या समार्यागाची एक पिंतूर आसा तें उडासाक येता की ना. जेजू बरो गवळी म्हणल्यार देवाचें उतार आसा. बऱ्या गवळ्याची पिंतूर पळयतना येता की ना. ह्या बऱ्या गवळ्याचे कंतार आमी आयकतना येता की ना. मागीर आमकां दुसरें पळय काले वाचतना जाल्यार पळय वाचले आमी पळयतना आमकां आनीक चड इफेक्टीव जाता जाल्यार जेजू विशयान कित्याक आमी फाटीं सरता. काली काली आवाज मात्र जेजू विशयान तुका कितें आनीक चड जेजूच्या एकवटांत हाडटा. जेजू विशयान न्ही आनी कोण्या विशयान. देखून आतां फाटीं हाच्या पयल्या वाचपाक समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं. देखून समाधान येता देवातावन मात्र बाबा ह्या संवसारांत समाधान ना म्हणून जेजू सांगला. कित्याक देव म्हळ्यार समाधान. देव कोण आसा समाधान. जेजू कोण आसा समाधान. पवित्र आत्मा कितें आसा समाधान. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं. सर वाटांनी आमी पवित्र जायचे. तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत सर वाटांनी पवित्र जावचें म्हळ्यार कितें आयका. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या ताचें हजरपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जायत जें जाल्यार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड. पयलें कूड भायर आसा कितें कूड शुद्ध जायचे पवित्र जायचे नितळ जायचे निश्कळ जायचे निष्कळंक जायचे. देखून कूड म्हणटाना खाली कुडीचे हर एक विस्व भाव भयणी. कूड म्हणटाना कुडचो हर एक विस्व नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत मात्र न्ही देवाक मान मारलो. तुज्या केसांच्या शैलीतावन कोंबार दवरल्यार देवाक महिमा जायनात. कोरी काडटा आनी कोंबार काडटा दवर न्हू देवाक महिमा जायनात. देखून काली तें उतारकांड दिलें मागीर फाटये किर्तन 20:9-2 पवित्र मुस्तायकीन आसून देवाच्या मंदिरांत भितर सरा म्हणटा देवाचें उतर आयका. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकीन आसून सर्वेस्पराचे आराधन करा. आतां पवित्र मुस्तायकीन आसून म्हळ्यार काय तुज्या कुडीची पवित्रताय तुज्या दोळ्यांची पवित्रता तुज्या कानांची पवित्रता तुज्या जिबेची पवित्रता. दाविदाक रवळेर भोवंक नाका आसलें कित्याक म्हळ्यार हाजे पयलें तो वयर वचून कितें जाला म्हणून ताका कळीत आसा वय मू पोळ्यांनी गी सत्रे. सो सांजेच्या वेळार वयर माळयेर गेल्ल्या वरीन कितें जालें म्हूण ताका कळ्ळें वय मू वय गी न्ही. देखून तो आनी म्हाका माळयेर वचोंक नाका आनी म्हाका टॅरसार वचोंक नाका आनी म्हाका गार्डनार वचोंक नाका आनी म्हाका खंय वचोंक जाय साबार जाणांक कळीत ना. देखून कूड तुजी निर्दोशी सांबाळची जाल्यार भाव भयणीनो तुजे दोळे कितें अत्रेकता कितें पळोवंक अत्रेकता तुजी खाण कितें अत्रेकता कितें आयकूंक तुजी जीब कितें उलोवंक अत्रेकता तुज्या हातांक कित्याक कितें करूंक अत्रेकता तुजे पांय तुका खंय व्हरूंक अत्रेकतात तुजी नेसान कितें तुजी मानसुकी कितें. काले बरें करून फॅशन करून बरें करून नितळ करून पावडर घाल लिपस्टीक घाल बरें आय घाल लॅशेस घाल बरें आयब्रो घाल आनी कितें घाल तें न्ही. खंयच्याय रितीन तुजी कूड तुकाच पत्का आवडटा या तुज्या मारिफत हेरां पत्का आवडटा जाल्यार आमी निर्दोशी न्ही कुडींत.
तुझी कूड निर्दोष सांबाळलेली असो. पयलीं आमकां वडटा आकाश येता हेरांची कूड, मागीर आमकां आकाश येता हेरांचो जीव. ओ ताजें नांव कितें, ताजें होगळ कितें, ताजे कडेन ग्रेस काय आसा, ताजे कडेन दूड. आतां आमची क्रिस्तांव चेडवां कित्याक कुडीच्या स्वभावाक न्ही, तांचे ये थोडे काले मोगार पडले चेडे आसात काळे खापरी, काळे खापरी आफ्रिकाचे तरी तांचे वरी सोबीत असतात. कित्याक तांच्या कुडीच्या स्वभाव पडना, तांच्या धनाच्या, तांच्या पयशांच्या, तांच्या बिझनेसाच्या. हे तांकां एक स्थान आसा, तांकां पदवी आसा, तांकां इंडिकल इन्फ्लुएन्स आसा. खंयच्या व्हडल्या मनशाच्या हातान तांकां कितें एक व्हडलो हुद्दो आसा. आज येतो लिडर म्हणून, तो रावडी म्हणून, येता गुंडा म्हणून, तो ताका सकट भियेतात म्हणून. हे जिवाक संबंध जाल्ले. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें. देखून तुजो म्हजो आमचो जीव निर्दोश सांबाळलेले असो म्हळ्यार अर्थ वो. ना अहंकार, ना गर्व, ना हांव, ना म्हजें, ना म्हाका म्हणलें चिंता. आनी आत्म निर्दोश सांबाळलेलो असो म्हळ्यार कितें तुमकां कळना. सत कळी जाल्यार उपरांत बाप आसा जो आसा तोच हांव म्हणल्याकच तूं प्रामाणीक, विद्येय, विश्वासी. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा शिवाय तांचे भायर कोणाकी ना तुज्या आत्म्यांत जागो. तुजो आत्मो कोणायकी स्थान दिना, मान दिना. कळ्ळें तुज्या सगळ्या देखून सगळ्या काळजांत, सगळ्या मनांत, सगळ्या आत्म्यांत, सगळ्या शक्तीन सो रेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. निर्दोश सांबाळलेल्या वेळार देखून कुडी निर्दोश सांबाळूंक आसा, जिवी निर्दोश सांबाळूंक आसा. म्हळ्यार कालत्यापण आसो, साद्यापण आसो. उळो आयकलां न्ही तुमी, कणवळ्याचें, मोवाळ्याचें, दयाळ्याचें, दिनपणाचें, सोंसणिकायचें, काळीज तुमकां आसो. हें कालतेपण जिवाक संबंद जाल्लें, पवित्रपण आत्म्याक संबंद जाल्लें. ना तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा, तुजी चिंता पवित्र, तुजी दिश्ट पवित्र, तुजें आयकोवचें पवित्र, तुजें काम पवित्र, तुजी जिणी पवित्र, सगळें साल पवित्र जाता. कित्याक पवित्र आत्मा पवित्र उतरा मुखांतर, देवाच्या उतरा मुखांतर तुका पवित्रपणाची वाट दाखयता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें करता आयका. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत वाचून काड अवस्वर 17 आनी वळ 11-19. ह्या फुडा हांव संवसारांत ना. पळय संवसार सोडून वयच्या पयलीं जेजू कितें मागून वेता पळय. पूण ते संवसारांत आसा. आमी संवसारांत आसा आनी आमचो वेळ येवंक ना. आमी संवसारांत आसा. हांव तुजे सरशी पाटी येता पवित्र बापा. वेच्या पयलीं तो कितें आशेवन येता पळया न्ही. पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्याय तांकां तुज्या नांवाचे सक्तीन तूं सांबाळ. आतां हे 5 दिसांक कोण उलयला आमचे कडेन? जेजू उलयला न्ही आनी कोणी. जेजू उलोवन बापाची वळख दिवन पवित्र आत्म्याचे एकवटान तुका आनी म्हाका आमकां दवरन आज बापा कडेन हें सांगता. तो कितें सांगता? तांकां तुवें म्हज्या अधीन दिलें, तांकां तुज्या नांवाचे सक्तीन तूं सांबाळ. देखून ह्या फुडां तुज्या नांवाच्या सक्तीन तूं तांकां सांबाळ. अशें ते आमचे बरीच एक जावच्याक सदांच बापा पुता पवित्र एकवटान रावच्याक. देखून पयलीं शिकून तीच आसली बुजी दाखवाली सवय एकवटांत रावा. म्हाका तुवें दिली तांचे सवय आसतना तुज्या नांवाचे सक्तीन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. जेजू सांगत आमी सुरक्षीत न्ही गी. मागण्यांत आसतना आमी सुरक्षीत वयमू, हांगा आसतना आमी सुरक्षीत. कित्याक आमी कोणाच्या नांवान सांगता मेळटा? हांव सुरक्षीत. पूण संवसाराक वेताना पळय जेजू मागता तूं म्हज्या खातीर, आमचे खातीर, हर एकल्या खातीर. भायर वेताना आमी कशें आसूंक जाय? वाच मुखार. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें सिद्धी जावच्याक साचे निसंतान जावंक जाय आसलें. तो एकलो शिवाय, जुदास एकलो शिवाय हेर कोणीच ना जावंक ना. कित्याक ते विश्वासी रावले, जुदास विश्वासी रावंक ना. जर हांव तूं आमी जेजूक विश्वासी रावता आमी नासता म्हणची ना. आनी आतां हांव तुजेशी पाटी येता. म्हजो संतोष तांकां संपूर्णयेन मेळच्याक. परत्यान वेच्या पयलीं कितें सोडून वेता? ताजो संतोष, ताजो मोग, ताची कृपा, ताची दया, ताची माया, ताची सकत, ताचें बळ, ताजो उजवाड तो आमकां दिवंक कशें व्हरता. संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयता. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसार असो न्हय. परत्यान सांगता संवसारांत आसतना हांव संवसाराचो जावन हांव जिवंक ना. संवसार आशेवन चिटकोवन जिवंक ना. संवसाराचो स्थान मान हांव आशेवंक ना. हांव संवसाराचो न्हय. तशेंच तेय संवसाराची न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता.
संसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना. संसारांत आसा संसारांतले खाण तांकां खंय दुसरे कडेन दवर ना. आमकां संसार सांडून सोंग ना. संसारांत आसूंक आसा. संसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना. पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव मागतां. संसारांत भरलां तें वायट, त्या सैतानाच्या कुतांत्र्या वरवीं भरलां तें वायट, त्या वायटांत हांव तांकां राख म्हणून हांव मागतां. जसो हांव संसाराचो न्हय तशेंच ते संसाराचे न्हय. आमी संसाराचे न्हय. देखून ताणें सांगलें संवसाराक पयस करा, वायट पयस करा, इश्टगात पयस करा. कितें तुमकां सोम्यात विंगड करता तांकां पयस करा. नाजाल्यार आमी परत्यान वगडयता भाव भयण. आनी सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कसो वाट भाव भयण. सता वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाता. आनी तें सत कितें जावन आसा. तुजें उतारस सत. देवाचें उतारस तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता. तुजें उतारस सत. आनी मुखार जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडल्यात. आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. सता वरवीं आमी ताच्या सेवेक भेटयलेले. सत कळीत जालां तुमी ताच्या सेवेक भेटयचे. आतां म्हाका सत कळीत जालां देखून देवाच्या उतरां म्हाका पवित्र कळीत केलां देखून हांव संपूर्ण ताच्या सेवे खातीर समर्पीत जालां. देखून तुमकां तें सत कळीत जालां वय तर आसतना आमी ताच्या सेवेक, ताच्या राजाक, ताच्या मिसावांत आमी आमकांच भेटोवन दिवंक आसा. आनी भेटयता जाल्यार कशें भेटयचें परतान आमच्या हाका हाडटा. कोरिंथीयांक म्हणलें दुसरें पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 14 जावन आनी अवस्वर 7 वळी 1 ऐका. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to chapter 7 verse 1. तुमच्या जिणेच्या जुवाक अनुभवत्या संगता कांदी नाका. आता जिणेच्या जुवाक म्हळ्यार खाली खासारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत मात्र न्ही. काम करताना वावरांत ती भाव भयणी. हांवें सांगलां पार्टनरशिपांत ती. आतां सांगाता काम करतात तुमी. तुमच्या जिणेच्या ह्या सांगाता काम करूंक जाय. तुमकां देवाचें काम करूंक जाय. त्या कामांत ती जर तर क्रिस्ताक वळखनातलो तुमच्या समय आसा तो तुमकां अडकळ जाता. अनबावट्यांक सांगाता कान दिनाकात. दिनाकात. बऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचे कशे. उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जिवचे कशे. इतलेंच आतां 5 दिसांनी आमकां सारकें कळना. देव आनी देव सांगाता वेतात गी. उजवाड आनी काळोख सांगाता वेता गी. द्वेश आनी राग सांगाता वेता गी. सत आनी फोट सांगाता वेता गी. जिवीत आनी नास मरण सांगाता वेता गी. देखूनच आनीक ह्या संवसारांत हांवें तुवें आमी बरें आदारीचे जाल्यार कशें उजवाड आनी काळोख सांगता वचना तशें देवाक वळखनातल्यांक तुज्या सांगाता रावूंक तुज्या कामांत ताका मेतेर करनाका. देखून हांगा पळया न्ही तुमी पळयतात हांगा कितलीं कामां आसात. जायतीं जाणां विचार आयल्यान म्हाका काम जाय काम अनुभव वाडटा. आमी दिवना आनी खंय एकलें आतां आमच्या बसंती सांगता आनी एकलीं दोगां तेका आयिल्लीं काम करूंक अक्रिस्तांवां. ती आसले क्रिस्तांवांच्या घरा आसात पूण तांकां कितले तोंदरे कोत्ता ती. आमच्या हांगा देखून हांवें सांगलें ना कोणाक क्रिस्तांव वळखलेंच जायचें. ताका भास येना जाल्यार व्हडणी क्रिस्ताक वळखले त्या बावटांत आसलें तांकां जायचें म्हणल्यार त्या बसंतीक जावं दी विजय जावं दी सिमोन जावं दी आतां सुलेमान आयला सकट ते क्रिस्ताक वळखली. तांच्या तोंडांत येता उतार जय येशू जय मसीह की. आमच्या तोंडांत हांव येना. आमच्या तोंडांत येता गुड मॉर्निंग गुड नायट गुड आफ्टरनून. ह्या दुबल्या धाकट्यांत हांव न्हू तांच्या तोंडांतल्यान येवचे उतार जय मसीह की जय येशू जय क्रिस्त. देखून तूं वाच मुखार वाच क्रिस्ताक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें. देख पळय न्ही क्रिस्ताक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें. विश्वासी जण बेविश्वासी सांगाता कित्यान विश्वासांक बेविश्वासी सांगाता सांगात कित्याक. सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिव येता काय. ते बोंब्यांक गौरव दितात आनी कोण बोंब्यांक गौरव दितात आनी तूं देवाक सतान आनी आत्म्यान आराधन करताय तांचे सवय तुका संबंध नाका. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर ह्या विशयान देवान सांगलां. कितें सांगलां. तांचे मदें हांव म्हजे बिडार करतलो. तांचे मदें जियेतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. आतां मुखली वळ सारकी चिंतून आयका. त्या पासत तांचे मदली भायर सरा असल्या मदें तुमचो संबंध आसा जाल्यार तांचे मदली भायर सरा आनी हांव तुमकां तांची सळावळ सोंड सोडा. तांची सळावळ इश्टगात सोंड सोडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी त्या दळा जें कितें अशुद्ध ताका हात लायनाका. अशुद्ध आसलें खंयच्याक हात लायनाकात. तवळ हांव तुमकां वेंगेन घेतलो. हांव तुमकां म्हज्या वेंगेन घेतलो. वास मुखार. हांव तुमचो बाप जातलो आनी तुमी म्हजी भुरगीं जातल्यात अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव. म्हज्या मोगाचे न्हू
असल्यो पासवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली आमी आमकांच नितळकन घेवया. देखून वडील सांगले कूड जीव आनी आत्मो निर्दोश सांबाळलेलो असो आनी हांगा परत सांपावलो उलो दिता कुडीच्या आनी आत्म्याच्या अशुद्धपणांतली आमकांच आमी नितळकन घेवया आनी देवाचे बिरांतीन आमचे समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करूया. देखून ह्या घडयेत भाव भयणी निमानो श्वास पर्यंत तुका म्हाका आमकां आसा जी बिरांत देवाची आनी आसा जे तुज्या आमच्या मतींत बाचावी आत्म्याची बाचाव्याचे शिरस्त्रान जावन तुमचे बाचाव्याचे कितें वाचते एफेस घरान बरयलें पत्र 9:6 आनी 17 Ephesians chapter 6:17 Ephesians 6:17 बाचाव्याचे देणे तुमचे शिरस्त्रान कसले बाचावी जाक्यावाक मेळिल्ली ती बाचावी मरी मगदलेनाक मेळिल्ली बाचावी सिसांक मेळिल्ली बाचावी जेजूक वळख काडल्याक मेळिल्ली बाचावी वय मू बाचाव्याचे तेणे तुमचे शिरस्त्रान म्हण घेया आत्म्याची बाचावी जावं दी तुझे म्हणजे आमचे शिरस्त्रान म्हळ्यार तुज्या म्हज्या मनांत आमच्या मनांत तें कसोवन दी आनी ती बाचावी जोडच्या खातीर आमकां सदांच ह्या फुडां देवाच्या उतरांचेर तुजे म्हणजे आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी कुडींत जिवांत आनी आत्म्यान निश्कळंक जावन जियोंक तसो सरस्पत देव आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.